नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज दिल्लीत जायत्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण आनी बुन्यादी फातर बसयतले. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांणी दिल्लीची येरादारी वेवस्था सुदारपा खातीर आनी शारांतली गर्दी तशेंच प्रदूशण उणें करपा खातीर 12,500 कोटी रुपयांचे प्रकल्प जाहीर केल्यात. दूरसंचार खात्यान महाकुंभ मेला 2025 खातीर दूरसंचार सेवा घटमूट केल्या. 328 नवे टॉवर्स बसयल्यात. बांगलादेशान काल भारतांतल्या 75 नुस्तेमारांक बांगलादेश तटरक्षक दळाच्या सुवादीन केले अशें विदेश मंत्रालयान सांगलां. आनी भारत आनी ऑस्ट्रेलिया मदीं चलतल्या बॉर्डर गावस्कर चषकांतल्या खेळा माळेंतलो 5वो आनी निमणो कस लावपी आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट खेळ आयज सावन सिडनीत सुरू जाला. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज दिल्लीत जायत्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण करतले आनी बुन्याद घालतले. प्रधानमंत्री जे क्लस्टरांत रावपी लोकां खातीर सुमार 1,700 नव्यान बांदिल्ल्या फ्लॅटांचे उक्तावण करतले आनी राष्ट्रीय राजधानींतल्या अशोक विहारांतल्या पात्र लावार्थ्यांक ताची चावी दितले. नव्यान बांदिल्ल्या फ्लॅटांचे उक्तावण करतना दिल्ली उदरगत प्राधिकरणान केल्लो दुसरो यशस्वी इन सितू झोपडपट्टी पुनर्वसन प्रकल्प पुराय जातलो. जे क्लस्टरांतल्या रहिवाशांक योग्य सुविधांनी सज्ज आशिल्ले आनी भलायकेक बरें अशें वातावरण दिवप हो ह्या प्रकल्पाचो हेत आसा. तशेंच प्रधानमंत्री मोदी दिल्ली विद्यापीठांत 600 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या 3 नव्या प्रकल्पांची बुन्याद घालतले. ते नजफगडाच्या रोशनपुरा हांगा वीर सावरकर कॉलेजीची लेगीत बुन्याद घालतले. आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना दिल्ली विद्यापीठाचे कुलगुरू योगेश सिंग हांणी सांगलां की प्रधानमंत्री उदेंत दिल्लींतल्या सूरजमल विहार हांगाच्या उदेंत कॅम्पसांत शिक्षणीक ब्लॉक आनी द्वारका हांगाच्या अस्तंत कॅम्पसांत शिक्षणीक ब्लॉकाची बुन्याद घालपाचे आसात. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी दिल्लीची येरादारी वेवस्था सुदारपा खातीर आनी शारांतली गर्दी तशेंच प्रदूशण उणें करपा खातीर 12,500 कोटी रुपयांचे प्रकल्प जाहीर केल्यात. तशेंच केंद्रीय रस्तो आनी मुळावी बांदावळ निधींतल्यान काल दिल्ली खातीर 1,200 कोटी रुपयांचो निधी तांणी जाहीर केलो. ह्या प्रकल्पा खाला दिल्ली कत्रा एक्सप्रेस वे कडेन थेट जोडणी दितले. जम्मू काश्मीर आनी पंजाबांतल्यान येवपी वाहनांक इंदिरा गांधी आंतरराष्ट्रीय विमानतळ आनी दिल्ली मुंबय एक्सप्रेस वे कडेन थेट जोडणी मेळटली. देहराडूनांतल्यान येवपी वाहनांक द्वारका एक्सप्रेस वरवीं इंदिरा गांधी आंतरराष्ट्रीय विमानतळा कडेन पर्यायी संपर्क मेळटलो, जाका लागून प्रवासांतलो वेळ 1.5 वरां वयल्यान 45 मिण्टां इतको उणो जातलो. ह्या प्रकल्पांची अंमलबजावणी जातकच दिल्ली भायल्यान येवपी वाहनांचो दबाव उणो जातलो अशें आमचो खबराकार सांगता. तशेंच येरादारीची कोळंबी आनी वायू प्रदुशणाचे प्रश्न लेगीत उणे जातले. ब्रेस्तारा दिल्लीच्या 7 खासदारांनी नवी दिल्लीत मंत्री गडकरी हांकां मेळून दिल्लीची येरादारी वेवस्था आनी लोकांक तोंड दिवपाक लागपी प्रदुशणाच्या समस्यांकडेन संबंदीत अशें पत्र तांकां सादर केल्लें. दूरसंचार सेवा पुरवणदारांच्या समन्वयान दूरसंचार खात्यान महाकुंभ मेला खातीर दूरसंचार सेवा घटमूट करून म्हत्वाची तयारी केल्या. उत्तर प्रदेशांतल्या प्रयागराजांतल्या मेला वाठारांत आनी मुखेल भौशीक सुवातींनी अखंड संपर्क सुनिश्चित करपा खातीर खात्यान व्हड वेवस्था केल्या. महाकुंभ मेला 13 जानेवारी ते 26 फेब्रुवारी मेरेन प्रयागराजांत जातलो. संवसारांतल्या ह्या सगळ्यांत व्हड धर्मीक मेळाव्याक हाजीर आशिल्ल्या लोकांक अपेक्षीत लाव दिवपा खातीर प्रगत तंत्रज्ञान वापरपाची आनी नेटवर्काची अनुकूलन करपाची सुचोवणी दूरसंचार सेवा पुरवणदारांक दिल्या. ह्या यत्नाक आदार दिवपा खातीर पुराय प्रयागराज शारांत 126 किलोमीटर ऑप्टिकल फायबर घालून दूरसंचार मुळाव्या साधन सुविधांक घटमूट केला. तशेंच 328 नवे टॉवर्स आनी 575 बेस ट्रान्सिव्हर स्टेशनां स्थापन केल्यात. तशेंच मुखेल येरादारी केंद्रां, पार्किंग वाठार, शारांत भितर सरपी आनी भायर वचपी महामार्गा सयत मुखेल भौशीक सुवातींनी दूरसंचार सेवांचे अनुकूलन करपाचें काम सुरू आसा. ते भायर मेला वाठारांत आपतकालीन संपर्काक आदार दिवपा खातीर आनी खंयच्याय संकश्टा वेळार बेगोबेग प्रतिसाद दिवपाची खात्री करपा खातीर 3 आपत्ती वेवस्थापन केंद्रां स्थापन केल्यात. भौशीक सुरक्षीतताय आनी सोयी वाडोवपा खातीर मेला मैदानाचेर 53 हेल्प डेस्क लेगीत स्थापन केल्यात.
बांगलादेशान काल भारतातल्या 75 नुस्तेमारांक बांगलादेश तटरक्षक दळाच्या सुवाधीन केले अशें विदेश मंत्रालयान सांगलां. बांगलादेश तटरक्षक दळ आयतारा ह्या नुस्तेमारांक भारताच्या ताब्यांत दितले. सदिच्छा म्हूण भारत आयतारा बांगलादेशांतल्या 90 नुस्तेमारांची सुटका करतलो. हालींच कांय म्हयन्यां आदीं बांगलादेशान चुकून तांच्या दर्याची शीम हुंपून बांगलादेश दर्यादेग वाठारांत गेल्ल्या कांय भारतीय नुस्तेमारांक अटक केल्ली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या महादय चॅनला वयल्यान आयकतात. आतां मुखावेल्यो खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज कर्नाटकची राजधानी बंगळुरूत नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ अँड न्यूरोसायन्सीस निमान्सच्या भांगराळो उत्सव सुवाळ्यात मुखेल सोयरी म्हूण हाजीर आसतल्यो. ह्या वेळार त्यो नवे मानसोपचार विभाग, केंद्रीय प्रयोगशाळा संकुल आनी वसतीघराच्या इमारतीचें उक्तावण करतल्यो. बेळगावी हांगासरल्या अत्याधुनीक कांक्र दुयेंसाच्या हॉस्पिटलाचें उक्तावण लेगीत राष्ट्रपतींच्या हस्तुकीं जातलें. ह्या वेळार राज्यपाल थावरचंद गेहलोत, केंद्रीय मंत्री जे.पी. नड्डा आनी प्रल्हाद जोशी लेगीत हाजीर आसतले. केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव आयज गुवाहाटीक भेट दितले आनी आसामांतल्या जायत्या प्रकल्पांक बावटो दाखयतले, देशाक समर्पीत करतले आनी कांय प्रकल्पांचें उक्तावण लेगीत करतले. आसामाचे राज्यपाल एल.पी. आचार्य, मुखेलमंत्री हिमंत विश्व शर्मा हांचे सयत हेर मानेस्त वैष्णव हांचे वांगडा आसतले. रेल्वे मंत्री 3 गाडयो गुवाहाटी नवी लखीमपूर जनशताब्दी एक्सप्रेस, नवी बोंगाईगांव गुवाहाटी प्रवासी गाडी आनी तिनसुकिया नाहरलागून एक्सप्रेस हांकां बावटो दाखोवन गुवाहाटींत पुलाचेर रस्तो देशाक समर्पीत करतले. मंत्री वैष्णव गुवाहाटी सावन व्हर्च्युअल माध्यमा वरवीं 10 किलोवॅट आकाशवाणी कोकराझार FM स्टेशनाचें उक्तावण करतले. तशेंच नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स अँड इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी गुवाहाटीचें व्हर्च्युअली उक्तावण करतले. दनपारा हे केंद्रीय मंत्री मोरीगांव जिल्ल्यांतल्या जागीरोड हांगाच्या टाटा सेमीकंडक्टर युनिटाक भेट दितले. उपरांत नवी दिल्लीक वचचे पयलीं ते वरिश्ठ अधिकाऱ्यांकडेन गुवाहाटींतल्या NF रेल्वे प्रकल्पाचोय नियाळ घेवपाचे आसात. भारतीय जनता पक्षान प्रदेशाध्यक्ष आनी पक्षाच्या राष्ट्रीय परिशदेच्या वांगड्यांची निवड करपा खातीर अधिकाऱ्यांची नियुक्ती केल्या. ह्या वळेरेंत केंद्रीय मंत्री आनी पक्षाच्या वरिश्ठ फुडाऱ्यांच्या नांवांचो आस्पाव आसा. केंद्रीय मंत्री भुपेंद्र यादव हांकां गुजरात, शिवराज सिंग चौहान कर्नाटक, पियुष गोयल उत्तर प्रदेश, मनोहर लाल बिहार, मध्य प्रदेशाचे धर्मेंद्र प्रधान आनी किरण रिजिजू हांचे कडेन सिक्कीमची जापसालदारकी दिल्या. अमेरिकेत दक्षिण कॅलिफोर्नियांतल्या वेपारी इमारतींत ल्हान विमान पडून 2 जाणांक मरण आयलां आनी 18 जाण जखमी जाल्यात. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत फुलर्टन पुलीस खात्यान सांगलां की 2 जाणांक मरण आयले, 10 जाणांक उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत व्हेल्यात आनी 8 व्यक्तींचेर उपचार करून तांकां सोडल्यात. तपास सद्याक सुरू आसा. मजगतीं फेडरल एव्हिएशन प्रशासनान ह्या विमानाची वळख एकल इंजिन RV-10 अशें केलां. उजो पालोवपी दळ आनी पुलिसांनी बेगोबेग घडणुकेच्या थळार वचून लागसारच्या वेवसायिकांक भायर काडला. उज्याक लागून शिवपाची मशिनां आनी कापडाच्या साठ्याचें लुकसाण जालां. भारत आनी ऑस्ट्रेलिया पंगडा मदीं चलतल्या बॉर्डर गावस्कर चषकांतल्या खेळा माळेंतलो 5वो आनी निमणो कस लावपी आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट खेळ आयज सावन सिडनींत सुरू जाला. भारतान कुरुबावलो जिखून पयली फलंदाजी करपाचो निर्णय घेतला. ह्या खेळा माळेंत सध्या ऑस्ट्रेलिया पंगड 2-1 अशा फरकान मुखार आसा. इंडियन सुपर लीग फुटबॉल सर्तीत आयज गुवाहाटीत नॉर्थ ईस्ट युनायटेड फुटबॉल क्लब आनी स्पोर्टिंग क्लब पंगडा मदीं खेळ जातलो. हो खेळ सांजे 7:30 सुरू जातलो. काल कोलकातात जाल्ल्या खेळांत मोहन बागान सुपर जायंट्स पंगडान हैदराबाद FCक 3-0 अशें हारयल्ले. ओडिशाच्या राउरकेला हांगा रातीं जाल्ल्या हॉकी इंडिया लीग सर्तीत UP रुद्राज पंगडान तांच्या दुसऱ्या खेळांत सुरमा हॉकी क्लब पंगडाक 3-0 गोल फरकान हारयले. ह्या जैता सयत UP रुद्राज पंगड 6 गुणांसयत गुणतालिकेत पयल्या सुवातेर आसा. आयज तमिळनाडू ड्रॅगन्स पंगड वेदांत कलिंगा लॅन्सर्स पंगडा आड खेळटलो. हो खेळ रातीं 8:15 वरांचेर सुरू जातलो. भारतीय हवामान खात्यान फुडले 2 ते 3 दीस भारताच्या उत्तर उदेंत आनी मध्य भागात कांय प्रमाणात धुके पडपाचो अदमास उक्तायला. IMDच्या म्हणण्या प्रमाण आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम, त्रिपुरा, हिमाचल प्रदेश आनी मध्य प्रदेशांतल्या एकसुरे सुवातींनी आयज रातीं आनी सकाळीं दाट धुके दिसपाची शक्यताय आसा.
तशेंच आयज बिहाराच्या कांय वाठारांनी थंड शिंयाची परिस्थिती आसतली. फुडल्या 5 दिसांत वायव्य भारतात उण्यांत उणें तापमान 2 ते 3 अंश सेल्सियस ल्हव ल्हव वाडटलें असो अदमास आसा. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज दिल्लींत जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण आनी बुन्यादी फातर बसयतले. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांणी दिल्लीची येरादारी वेवस्था सुदारपा खातीर आनी शारांतली गर्दी तशेंच प्रदूशण उणें करपा खातीर 12,500 कोटी रुपयांचे प्रकल्प जाहीर केल्यात. दूरसंचार खात्यान महाकुंभ मेला खातीर दूरसंचार सेवा घटमूट केल्यात. 328 नवे टॉवर्स बसयल्यात. बांगलादेशान काल भारतांतल्या 75 नुस्तेमारांक बांगलादेश तटरक्षक दळाच्या सुवादीन केला. आनी भारत आनी ऑस्ट्रेलिया मदीं चलतल्या बॉर्डर गावस्कर चषकांतल्या खेळा माळेंतलो 5वो आनी निमणो कस लावपी आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट खेळ आयज सावन सिडनींत सुरू जाला. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.